तुमकां खबर आसा की जवळ जवळ 10 ते 11 म्हयने पयलीं एक सरकारान हांगसर एक बंधारा प्रपोज केल्लो जो WRD अंडर आनी कॉन्सेप्ट कसो आशिल्लो बंधाराचो मातसो सविस्तर उलयता ह्या वेळाचेर की जे सांग्या वयल्यान जे उदक येता साय उदक येता तें हांगा आडोवपाचें आनी तें उदक म्हैसाळ डॅमार व्हरपाचें आनी तेच भशेन जे सरावंडींग जे वाडे आसा तांकांय तें उदक पावोवपाचो असो एक तो कॉन्सेप्ट आशिल्लो. तुमकां खबर आसा की जे दुर्बानगर जावं जे कश्टीमळ जावं हे वाठाराक आजून इतकी वर्सां जालीं आतां म्हाका 13 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट पंच निवडून दिल्या तेजे पयलीं खूब पंच जावन गेले पूण त्या वाठाराक आमी उदक पावपाक शकना. बोरवेल मारले पायपलायन फिक्स केल्यो पूण तें उदक थंय पावना. एक असो कॉन्सेप्ट आशिल्लो की तें उदक सगळे कडेन पावतलें अशें म्हणून आनी ताका धरून आमी एक कंडिशनल NOC त्या वेळाचेर WRD दिली आनी सांगलें कितें की जी कितें फॉर्मेलिटी आसा जे पब्लीक हियरींग जावं किंवा बाकीचे NOC जावं ह्यो तुमी कंडक्ट करपाच्यो आनी तेजे नंतर कामाक स्टार्ट करपाचें अशें तेजी ती NOC आशिल्ली. आनी त्या वेळाचेर अशें जालें की जेन्ना NOC दिली आनी त्या वेळाचेर सॉयल टेस्टिंग स्टार्ट जालें आमच्या पुला कडेन आनी अशें विशय जालो की हो जो बंधारो येता ते आमकां गांवकारांक विश्वासाक घेवना आनी पंचान पयशे खाले आनी पंचाचे बरोबर जे लोक आशिल्ले तेणीय पयशे खाले आनी हो गांव बुडटलो अशे अप्रचार स्टार्ट जाले आनी असो आवाज जालो की हो बंधारो आमकां नाका. तेजे नंतर हांवें गांवांक मिटींग कंडक्ट केली. तेजे नंतर आमचे ग्रामसभे मिटींग जाली आनी अशें आमी सांगलें की जरी सुद्दां प्रोजेक्ट बरो आसूं वायट आसूं तें ना जर सपोज गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार हांव लोकां बरोबर रावतलो आनी हांवें ग्रामसभेक सपोर्ट केलो की आमकां हो बंधारा नाका. तेजे नंतर पंचायती हांवें म्हागेलें जे मंथली मिटींग आसता ते फोर्टनायट मिटींग म्हणटा आमी ताका थंय हांवें सविस्तर ठराव घातलो की हो बंधारा आमकां नाका. जर सपोज लोकांक त्रास जाता अशें दिसता की गांवच्या लोकांचे सेंटिमेंट म्हाका इम्पॉर्टंट आसा तो प्रोजेक्ट कितलो बरो आसा वायट आसा हें म्हाका इम्पॉर्टंट नाशिल्लें पूण गांवचे जेन्ना एक म्हाका अपील केलें की नाका आनी खूब जाणांनी जेन्ना आमी सिग्नेचर कॅम्पेनींग स्टार्ट केलें त्या वेळाचेर खुबश्या लोकांनी म्हाका विचारलें की हांवें म्हणलें जर सपोज लोकांक नाका जाल्यार आमी लोकां बरोबर रावया आनी सगळे लोकांनी 100% लोकांनी हो बंधारा नाका अशें प्रपोजल पास केलें. ग्रामसभेक पास केलें हांवें फोर्टनायट मिटिंगेक पास केलें आनी हो विशय काबार केलो. आनी आतां जवळ जवळ म्हाजे कोतान एक 10 म्हयने सुमार जाले आनी जवळ जवळ 20-25 दिसा भितर अशें एक आवाज येयलो की जो बंधारा आमी नाका म्हणलेलो तोच आमचे इन द हार्ट ऑफ द विलेज जेन्ना आमी थंय जे लागींच आसा थंय तो बंधारा येता अशें आमकां कळून चुकलें. त्या वेळाचेर जेन्ना म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तेन्ना हांवें सविस्तर तेजेर डीप गेलो की बाबा हो खरोच कितें हाडटा काय बेश्टे रुमर्स पास करता म्हणून हांव WRD डिपार्टमेंटाक गेलो पर्वरी चीफ इंजिनियराक मेळ्ळो आनी तेणें सांगलें की 2 जाणांनी जाग्यार संमती दिल्ली आसा ते आमकां एप्रोच जाल्ले आसा की आनी आमी तो बंधारा बांदता. ताका दुसरो क्वेश्चन केलो की जेन्ना तुमी इनिशियल स्टेजीचेर बंधारा बांदपाक जे फर्स्ट स्पॉट जावन सिलेक्ट केल्लो पुला कडेन तेणी केल्लो तेन्ना तुमी म्हणलें पंचायती एप्रोच जाल्ले तेणें आमकां विचारलें कितें करया आमची कित्याक तुमी NOC घेतली जाल्यार जेन्ना शिफ्ट करता जाल्यार तुमी आमगे NOC कित्याक घेवना पंचाक कित्याक विश्वासाक घेवना किंवा सरपंचाक कित्याक विश्वासाक घेवना किंवा पंचायत बोर्डीक कित्याक विश्वासाक घेवना हो ताका दुसरो क्वेश्चन केलो पूण तेणी आपली एक जी कितें म्हाका पटनाशिल्ली अशी उतरां दिली आनी तेजे नंतर इन डेप्थ जेन्ना हांव गेलो तेन्ना अशें कळून चुकलें की जे बंधाराक लिडर आशिल्ले पूण आमी लिडर म्हणटा तांकां ते लिडर आशिल्ले की हो बंधारा नाका गांव बुडटा पंचायत पयशे खाले आयज तेंची संमतीन हो बंधारो जाता. तुमी चवकशी करा कोणाले जागे गेलो थंय कोण फ्रंट लायनी लिडर आशिल्ले तुमी चवकशी करा. तेन्ना म्हाका एकूच क्वेश्चन विचारपाक जाय की तेन्ना गांव बुडटा आमी सगळे गांवचे लोक 100% गांवच्या लोकांनी सपोर्ट केले रिजोल्युशनाक आमकां बंधारा नाका जाल्यार आयज थंय बांदतात जाल्यार गांव बुडपाना आमगे फोंडे गांव आसा सायडीची जी घरां आसा ती बुडपाना हो पयलो क्वेश्चन आहा. तेन्ना आमकां म्हणटाले की पंचा पयशे मेळ्ळे जे पंचा बरोबर भोंवताले तांकांय पयशे मेळ्ळे जाल्यार आयज तुमचे बरोबर जे भोंवताले तांकां कितके पयशे मेळ्ळे हांव हें करता म्हाका विचारपाक जाय तांकां कितके पयशे मेळ्ळे. म्हणजे म्हाका स्ट्रेट आरोप आसा की हो जो बंधारो आसा तुमी तुमच्या स्वार्था खातीर हांगसर नाका केल्लो आनी जो समज तुमी स्वता जागो दिला आनी तुमी जो बंधारा थंय प्रपोज केला हो तुमच्या स्वार्था खातीर आनी तुमचें पोट भरपा खातीर हेजो हांव खर निशेध करता ह्या गांवचे वतीन. तेन्ना तुमी चवकशी करची की हो जो बंधारो आसा खंय येता कितें येता आमी सविस्तर तेजे जे कितें डिपार्टमेंटा थ्रू करपाचें तें केल्लें आसा त्या भायर जे कितें फुडें जातलें तेंवूय करतले पूण आमकां ह्या वेळाचेर तुमकां हांव विचारता की हो बंधारा तुमकां थंय जाय काय नाका.
गांवांत प्रत्येक घरांतलो एक एक मनीस हांगा येयल्लो आसा आनी आमगे प्रत्येकाचें जें निवेदन आसा पळय किंवा आमगे विजय आसा किंवा बाकीचे प्रकाश आसा हेंचे घरांत तेंकोन आसा म्हणजे जें उदक हायटायट उदक येतलें किंवा जें उदक भरतलें तें अत्यंत तेगे घरांत तेंकोन भरतलें किंवा तेजे नंतर पंपा आवाज येतलो कितें येतलो नाका. आमी त्या टायमाचेर डब्ल्यूआरडीन 2 सायटी सिलेक्ट केल्ल्यो, एक हांगसर मिराबागा हांगसर केल्ली आनी एक फोंड्या केल्ली. त्या वेळाचेर हेतून भितर पंचायतीन बाकी विशय हे जालो पूण तेन्ना आमी नाका म्हणल्या विशय काबार केलो. आनी आयज जे काही लोक मुखार येवन जो बंधारा ते प्रपोज करता लोकॅलिटी भितर गांवच्या लोकॅलिटी भितर तेन्ना आमकां हो बंधारा ते स्पॉटाचेर नाका. आमी सगळ्यांनी थरयल्लें आसा की लोकॅलिटी भितर आमकां बंधारा नाका. हेजे आमी सरकाराक जाता बरोबर हांगसर कित्याक पावना हें तुमकां खबर आहा कोण इनवॉल्व आहा भितर आनी कोणाक कितें मेळ्ळा हें आमी म्हणटा. त्या वेळाचेर जे तुमचे आरोप घालताले की तुमकां सगळ्या कोणाक कोणाक फ्लॅट घेवन दिला, कोणाक टीव्ही घेवन दिला, कोणाक हाडीबोडी घेवन दिला. आयज हेंचें कितें मेळ्ळेलें आसा? आयज सपोज ते आमचे बरोबर आसा तेणी ओपन येवचें आनी बंधाराक अपोज करचो. आनी अपोज समज करना जाल्यार आमकां दिसतलें की हे तितून सामील आहा म्हणून. हे स्ट्रेट आमगेलो आरोप आसा. बरोबर काय? तेन्ना आमची एक हें आसा की आमी सरकाराक पळय सरकार हो आमचो आसा बीजेपीचो सरकार आहा. आमकां आमच्या आमदाराचेर विश्वास आहा, आमच्या सीएमाचेर विश्वास आहा, आमकां बाकीचे जे मिनिस्टर आसा तांचेर विश्वास आहा, आमच्या सरकाराचेर संपूर्ण विश्वास आहा. आनी मेन म्हणल्यार हो जे बूथ नंबर जे 42 म्हणटा आमी जे मिराबाग आयज तुमी पळयलें जाल्यार आयज म्हाका 13-14 वर्सां जाल्यार पंच जाला आनी प्रत्येक वेळार ते झेडपी इलेक्शन जावन MP इलेक्शन जावन ते असेंब्ली इलेक्शन जावन आमी प्रत्येक वेळार सावड्डे पंचायतीचो तो बरो पयस आशिल्लो, कोणाक व्हड विशय नाशिल्लो. पूण आयज घरांचे तेंकोन हो बंधारा प्रपोज केल्लो आसा. तेन्ना हो बंधारा आमकां नाका हें तुमचे वतीन हांव सरकाराक सांगता. आनी तुमी सगळे म्हाजे बरोबर आसतले, गांव आमी एकजुटीन आसतले. त्या वेळाचेर जो हांव मिडिया सांगूंक सोदता ह्या वेळाचेर की त्या वेळाचेर संजयान जो प्रोजेक्ट हाडला वो स्वताची पोळी बसपा हाडला असो विशय जालो. त्या वेळार आमकां ते पुला सकयल पुलावर शिटकावणी दिली की अशें दाखयतले आमी तशें दाखयतले अशें म्हणून आमी रिस्पेक्ट केलो आनी आमी बंधारा कॅन्सलूय बी केलो. त्या वेळाचेर अशें जालें त्या वेळाचेर अशें जालें की आमगे जेन्ना गणपती वावड्ड्याचेर जेन्ना एक मिटींग हे जाता आमची गणपती वावड्ड्याक तेन्ना सांगणी करून घेतली की हो बंधारा आमकां नाका. त्या वेळाचेर कार्यामळाचो म्हारो आसा की आमगे जागृत देवस्थान म्हणटा आमी थंय त्या लोकांनी सांगणी करून घेतली आमकां बंधारा नाका. आनी होच बंधारा ह्याच गांवां येता. तेन्ना म्हाका एकूच म्हणपाक जाय की कोणी मनशा कडेन फटिंगपण करता, देवा कडेन फटिंगपणां देवा कडेन फटिंगपणां करपाची. आनी तुमी दिसता हो देव ताका हे भोगतलो म्हणून माफी करतलो काय हो देव हे भोगपाक जाय. कित्याक हे देवा कडेन फटिंगपण केल्लें आसा, हे वाळवंटार फटिंगपण केल्लें आसा, गणपती फुडें फटिंगपण केल्लें आसा ह्या लोकांनी. कित्याक केल्यार फक्त स्वता पोट भरलें म्हणटच जालें आनी लोक लोकांक कितें जाल्यार जाता त्यांनी समज काम करतालो ते आज ते वेळाचेर बरोबर अशें खुशी घालताले. त्या वेळाचेर आमकां अशें खुशी घालताले. आज खंय गेले हे लोक आज हे निशेध कित्याक व्यक्त करना. आमी जर सायनींग कॅम्पेनींग केले हेंगे घरांतले लोक सायन मारपाक रेडी ना. तुमचें पोट भरतकीर जे लोकांक असो विश्वासघात करप सगळे लोक 100% लोक आपली बरोबर रावले सगळे लोकांनी सायन मारले. कोण म्हणटाले आपल्या चेडो वाचयता गांव बुडटा आज खंय गेली आमी घरा कडेन गेले गेल्या सायन तुमचे पोट 7 मिटर जाले, तुमचे 7 मिटर जाले. जे बाकीचे जे लोक आसात तेणी कितें करपाचें आयज आमी सरकाराक म्हागेल्याच घरा लागून उरले. आतां हांव तेंच्या बरोबर आसलो आनी हो बंधारा अपोज केल्लो. हांव बंधार कॅन्सल जालो आनी हो बंधार हेणी हाडला आनी म्हागे घर सकयल जालां. आमगे 15 कितलीं घरां सामकी तेंकोन 50 मिटरांचेर आनी हे जे खल्लीतात आतां ते सगळीं व्हांवां वचोन आमगे घर मोडोन वचलीं. हे कितें करतात? हे फक्त हो पंच आमगेलो तेणें पयशे खाले म्हणटात. तुमी कितले पयशे खाले? तेणें मिटींग घेवना म्हणटात. बंधार येता आसतना आज तुमी बंधार बांदलो, तुमी मिटींग कित्याक घेतलो?
आज आम्ही मिटिंग घेऊन आज तो बंधारा तो उभोच करतात आणि आज सांगतो ह्या लोकांक आणि ह्या ज्या ओपोज असल्या त्या लोकांक तुम्ही मिटिंगे येयले ना तुम्ही अशी मिटिंग दाखवायची हांव चॅलेंज करता तुमकां तुमी इतलो लोक जमून दाखवता त्या मिटिंगेक तुम्ही असली फिटींग पण करून आणि पयशे खाऊन तुम्ही दीस करपाक येयले हांगसर आणि लोकांक पाट करपाक येतात आमकां एक एक करोड दियात आमी चले गांव सोडून तुमचे हड्ड्यार घे हो गांव ते कितें करतात तुमी हा म्हणजे लोकांक भुरग्यांक शिकपाना लोक आतां न्हिदले कडेन बुडोवन लोकांक भुरग्यांक पळोवपाक सुमी येवपाना अशें तुमी हें करून उडयता हांगसर तें कित्याक लागून करता तुमी हें कितें म्हणजे तूं गांव तुमचेर सोंपयला तुम्ही करता तें जालें आनी आमची परंपरा आसा ह्या गांवां हेजे पयलीं चोरी जावं कितें अशें कितें घडलें जाल्यार हांगा आमी सांगणी करताले सांगताले नाजाल्यार आमी मागणी देवा कडेन म्हाका म्हूण सांगताले ते 10 जाणां भिवून आमी चूक मागताली जाल्यार आज तुमी इतली थंगसर वावंडार सांगणी केली कार्यावळी म्हारा कडेन तुमी सांगणी केली जर तुमकां मातशें 4 जाणांनी कितें तर तुमकां देवाची जागृत देवस्थानाची जर तुमकां जर कळकळान तुमकां जर जाणीव आसा जायत हो कार्यावळी माहूर खुटी माता राखणदेव पुरुष मूळ पुरुष दुसागर श्रीकृष्ण सिद्धारूढ इतली देवस्थानाची हांगसर बसले कडेन आसा आनी हे जागृत देवस्थान आमकां सिद्ध जाले कडेन कांय गोश्टी आमकां सिद्ध आनी प्रूफ जाले कडेन आसा गांवां बुड्डी येता हुंवार येता जाल्यार आमी एक नाल आमचे गांवकारांची आमची कोणी सांगणी केली जाय नाल उडोवपाक उदक 24 वर भितर देंवतालें जे आमचो कोण बुडोवन मेळ जाल्यार ते उगनाशिल्ले ते आमी सांगणी केले जाल्यार उगताले इतलें हें जागृत देवस्थानचे कार्यावळी म्हारोजान हे गांवचे हेची जर तुमकां जाणीव आसा जाल्यार तुमी हेका मुखाल्या तुमचे जे आयुश्यात कितें घडटलें तुमचे फॅमिली कितें घडटलें हें जर कांय गोश्टी घडपाक नाका जाल्यार तुमी येवचें सगळ्यांनी आनी आमच्या लोकां मदीं रावपाची तुमकां संदी आसा आनी ह्या बंधाऱ्याक विरोध करपाक तुमकां ही संदी आसा आज तुम्ही गांवांत दहशत निर्माण करून गांव सामको भिरांकुर्द करून आज लोक कितें म्हणटा हांव तुका सांगता जेन्ना आमी लोकां फुड्यान वयता हे बंधाऱ्याचे विशय घेवन बायल सांगता बाबा आमकां भानगड नाका आमी कितें सुशेगाद कितें खावन जेवतात तें बरें आसा हें कित्याक घडटा कारण तुमची दहशती लागून पूण आयज लोकांनी सगळ्यांक दाखोवन दिलें आमी तुमकां तुमची दहशती आनी तुमकां आमी बळ पडपाना येळ पडले जाल्यार तुमकां त्या बंधाऱ्या विरोध पुरतले आमी माहिती दिता की जे वेळाचेर हो बंधारा एक आमच्या पुला कडेन प्रपोज जाल्लो तेन्ना मॅक्झिमम लोकांनी प्रोजेक्टाक सपोर्ट केल्लो आनी उदक मेळटलें ह्या आशेन आमी तो सपोर्ट केल्लो त्या वेळाचेर काही मोजकेच एक पासलो ते प्रोजेक्टाक ऑब्जेक्शन हाडलें आनी गांवांत अशें एवोक केलें की सामकें लोकांक मिसगायड केलें बुडटले अशें म्हणून आनी आमी तें प्रपोजल लोकांच्या संमतीन आमी कॅन्सल केलें आनी हे वेळाचेर त्या वेळाचेर कितें जालें की 2 सायट सिलेक्ट केल्ल्यो एक फोडल्या म्हणटा थंय आनी एक मिराबागा आनी आयज एक 20-25 दीस पयलीं आमकां कळोन चुकलें की ही जी सायट आहा ती ऑलरेडी गांवां हाडलेली आहा इन द हार्ट ऑफ द विलेज जो तो पयलींचो आशिल्लो तो गांवांत पयस आशिल्लो आनी हो हार्ट ऑफ द विलेज म्हणटाली इतकी घर की जवळ जवळ 20-30 मिटराचेर घरां आसा आनी गांवांत जेन्ना तो नाका म्हणलो आनी इतकी तुमी फुडें हाडटा जाल्यार आमकां ते लोकां बरोबर आमकां रावचें पडटा कित्याक हे गांवच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लें आसा की जेन्ना गांव म्हणटा तेन्ना त्या गांवा बरोबर म्हाका रावप सगळ्या पयलीं कर्तव्य आसा आनी हांव सरकाराकय निवेदन करतलो आयज जवळ जवळ 95% घरांतले लोक आमचे येयल्ले आसा आनी प्रत्येकान जो स्पॉट जो आतां सिलेक्ट केल्ले आसा त्या स्पॉटाचेर आमकां सामकें आमकां हें आसा विरोध आसा त्या स्पॉटाचेर आनी आमी म्हणटा की सरकारान आमचे कडेन उलोवचें तेजे कडेन कितें नवीन प्रपोजल आसल्यार आमचे कडेन उलोवचें पूण आमकां हो जो जे पळय तेणी हो पॉयंट सिलेक्ट केला तेजे आमकां सगळ्यांचो विरोध आसा. नमस्कार, आमी सावडे मतदारसंघाच्या मिराबाग हांगा वाठारांत आसा आनी मिराबाग वाठारांत जर तुमी पळयत फाटले 2-3 म्हयने जे आसा ते खंय तरी एक वेगळेंच वातावरण जें आसा त्या मिराबागाक फोडण्या ह्या वाठारांत जालें आनी ज्या मिराबागाच्या जुवारी नदीचेर जलसोल खात्याचो बंधारो उबारलो आनी त्या बंधाऱ्याक खंय तरी स्थानिकच कांय तरी विरोध करताले आनी संजय नायक हो खंय तरी करप्शनाक बुडला आनी खंय तरी तो बंधारो येयलेला संजयान बंधारो आनी संजयाक खंय तरी कमिशन मेळटा तेजेर भोंवता तांकांय खंय तरी कमिशन मेळटा आनी तांकां वेगळे वेगळे खंय तरी आश्वासन दिलें आसा कामाचें. ह्या संदर्भात संजयाक टार्गेट केलो गेलो पूण संजयान वारंवार सांगलें पंचायत मिटींग आसतली गांवांत मिटींग आसतली किंवा बाकी मिडिया कडेन उलयता तेणी क्लियर केल्लें
की जर लोकांक नाका तर तो बंधारो आपल्याक नाका आनीक ह्या बंधाऱ्याक आपलो विरोध आसतलो म्हणून पूण तरी आसतना संजयाक टार्गेट करपाक गेलो पूण जेन्ना संजयान लास्ट फायनली सांगलें की लोकांक नाका आपल्या नाका तो सायडीन जालो पूण जे विरोध करणार तेच आतां परत एकदां ह्या गांवाक हो बंधार हाडपाक पळयतात आनी गांव बुडोवपाचो यत्न करता काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह जें आसा तें सद्या गांवाक निर्माण जाल्लें आसा श्री कृष्ण मंदिरा कडेन गांवचे जे लोक आसा म्हाका दिसता 80+ जे हे आसा ते लोक जे आसा ते येयल्ले आसा आनी संजयाक परत एकदां तेंको दिल्लो आसा नवीन बंधारा धोरण जें आसा जो नवीन बंधारा घालपाचो किंवा पंपिंग करपाच्या ताका टोटली गांवच्या लोकांनी विरोध केला आसा सरकार अंत्योदय तत्वाचेर जे सरकार चलता त्या सरकारा खातीर एक जाग दिवन येवपा खातीर आमी हांगा हो विरोध दाखयतले सरकाराक सांगतले मुखेलमंत्र्याक सांगतले आनी हो जो बंधारो जो घालपाक गेला तो खंय तरी तडीपार करपाचे यत्न जे आसा ते सरकाराच्या माध्यमांतल्यान करतले अशें म्हणलें आसा संजया फूल लोकांचो हांगा सपोर्ट मेळ्ळो आसा आनीक आयज क्लियर जाल्लें आसा की संजयान जें सांगलेलें उतर दिल्लें की बंधार आपल्या नाका लोकांक नाका जाल्यार आपल्या नाका आनी आयज तेणी तेंच धरलें आसा लोकांक नाका जाल्यार आपल्याक नाका म्हणून आनी ह्या तेज्या स्टेटमेंटाचें क्लियर जाल्लें आसा की हो बंधारो खंय तरी लुपा चिपयात परत एकदां मिराबागाक येता फोयण्या वाठाराक येता आनी फोयण्या गांवाची खंय तरी बुडीत तितून वचपाची शक्यता आसा आनी ह्या हेतूंतल्यान आयज लोक परत एकदां भिल्ले आसा आनी ह्या हेका जो बंधारो हें आसा ताका कडकडून विरोध केल्लो आसा इन गोवा खातीर उदय सावडे.